करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया तूं सोमो करता सोमिया तुका अर्गां दिता धनिया तूं सोमो करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता तूं सोमो करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी मन मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. आराधन हांव करता सोमिया सरपोडण वंदिता धनिया आराधन हांव करता सोमिया सरपोडण वंदिता धनिया आराधन हांव करता सरपोडण वंदिता मोसो सोमी मन मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भावन आनी भयणीनो, पवित्र साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी खरेंच आजार आसा. आमचो देव आनी आमचो सोमी खरोच ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमचे मुखार तो हाजर आसा. उंड्या रुपार आमकां दिसता तो, पूण आमचो जिवो देव आमकां पळोवचो, आमचे संगी आसचो, आमचें जिवीत हर एक घडी चलोवन आसचो. तोच आमच्या जिविताचो धनी, आमच्या जिविताचो दातार. आनी त्या सोमया मुखार आमी सरपडल्या, त्या सोमया मुखार आमी आसा. एक घडी भर आमचे तकले आमी बागावया, त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाक आमी नमान करया. त्या सोमयाचें हाजरपण ह्या घडये ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत आमी वळखून घेवया. तो खरोच जिवो देव आमचे मुखार हाजर आसा. आमचें जिवीत असो धनी तो सर्व आमकां बरेपण करचो, आमचें जिवीत हर एक घडी हर एक दीस चलोवन व्हरचो आमचो सोमी आमचे मुखार आसा. त्या सोमयाक आमचे तकले आमी बागावया, त्या सोमयाक आमी नमान करुया, त्या सोमयाक आमी आराधन करया. त्या सोमयाचें आजरपण ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत एक घडी बरो आमी वळखून घेवया. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, जुवांवचो वांचेल आदे 3:16 म्हणटा, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक धाडलो. ह्या संवसाराची नीत करच्याक न्ही, ह्या संवसाराची झरती करच्याक न्ही, बगार ताचे मारिपात आमची सोडवण जावच्या, ताचे मारिपात आमकां बरेपण मेळच्या, ताचे मारिपात आमकां भलायकी मेळच्या, ताचे मारिपात आमकां समाधान मेळच्या, ताचे मारिपात आमकां संतोश मेळच्याक, ताचे मारिपात आमकां धादोसपण मेळच्या खातीर. त्या देखून हो सोमी मनीस जालो आनी आमचे मदें देव इम्मानुएल आमी म्हणटा, देव आमचे सांगता जियोवच्याक देवोन आयलो आनी तसो देव मनीस जालो आमचे मदें, आमचे सांगाता आसा. आनी त्या देखून ते जेजून म्हळां, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड, सगळ्यांच्या जिविताक उजवाड दिवंक आयिल्लो, काळोख पयस कन्न हर एकल्याचें जिवीत उजवाडान बरोवंक, हर एकल्याचें जिवीत संतोशान बरोवंक, हर एकल्याचें जिवीत समाधानान बरोवंक, हर एकल्याच्या जिवितांतलें काळोख पयस सरोवंक संवसाराक उजवाड जावन आयिल्लो खरो उजवाड जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आमचे मुखार आसा. आमचे मुखार खरोच तो आजार आसा, तसो संवसाराचो उजवाड आमच्या हर एकल्याच्या जिविताक उजवाड दिवचो. तर असल्या सोमयाक आमी नमन करया, असल्या सोमयाक आमी आराधन करया. आमच्या जिविताक तो उजवाड दिता, आमच्या जिविताक समाधान दिता, आमच्या जिविताक संतोश दिता, आमच्या जिविताक बरेपण दिवचो एकलो मात्र तो सोमी आमच्या मुखार आसा. ह्या घडये त्या सोमयाचें हाजरपण आमी वळखून घेवया. मनीस जाल्लो देव आमचो सोडवणदार, आमची सोडवण करूंक आयिल्लो आमच्या मुखार आसा. हर एक घडये आमच्या बगलेक आसचो. त्या देखून त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाक आमी नमन करया. ताचें हजारपण परत आनी परत ह्या भोव पवित्र साक्रामेंतान आमी वळखून घेवया. आमी हांगासर सरपडल्या आमच्या घरांनी बसून त्या सोमया मुखार आमी आमच्या मोबायला मुखान जावंक पुरो वा टिवी मुखान जावंक पुरो, त्या सोमयाक सोमया मुखार आमी आसा, त्या सोमयाक आमी आराधन करना आसा, त्या सोमयाक आमी नमन करना आसा. तर आमकांत त्या सोमयाच्या पांयान तळा ह्या आराधनेच्या सुरवेर आमी समर्पण करया. आमकां संपूर्ण तरान त्या सुमयाच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. आमचे कश्ट, दूख, पिडा शिडा, समस्या सगळे ताच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. प्रत्येक जावन ह्या संवसारान सगळ्या संवसार भर विस्तारलेली ती कोरोना पिडा ताच्या पांयान तळा आमी समर्पण करया. आकांतांत कश्टांत आसलेल्यांक तसो सोमी आमकां म्हणटा, भियेनाकात, हांव आसा, हांव आसा तुमच्या सांगाता म्हणलें धैर्य दिवचो तो सोमी आमच्या मुखार आसा. आमचें समर्पण ताका करया. संपूर्ण तरान आमकां ताच्या पांयान तळा आमी हाडया आनी त्या सोमयाक आमी आराधन करया. आमकांत आमचे कश्ट, दूख, बेजाराय, पिडा शिडा सगळें ताच्या पांयान तळा समर्पण करून त्या सोमयाक आमी आराधन करया, त्या सोमयाक आमी नमन करया आनी आमच्या भावा संगी मेळोवन आमी गीत गावया आनी त्या सोमयाची स्तुती आमी गावया आनी त्या मारिपात सोमयाक आमचें समर्पण आमी करया. नमो नमो जेसू क्रिस्ता, उंड्यारू पारली पोणासच्या. नमो नमो सोडवणदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्यारू पारली पोणासच्या. नमो नमो सोडवणदारा, साक्रामेंतांत आमकां राखच्या. सर्गीचो देव तूं आमकां मेळो रावलाय. सर्गीचो देव तूं, सर्गीचो देव तूं आमकां मेळो रावलाय. देवपण लिपोण तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. देवपण लिपोण तुवें उंड्याचें रूप घेतलां. उंड्या वयनार येव तूं आमचें काण जाता. समर्पिता. नमो नमो जेजू, नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रुपार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सुडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या. जिणेचें सूख दूख, जिणेचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या. तुजें तोंड बुजोवन आशेव हांगा रावल्या. तुजें तोंड बुजोवन आशेव हांगा रावल्या. ए जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. ए जेजू ये आमकां मेळोंक तूं ये. तुजे कृपेची देण्या भंडार घेवन ये. तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये. नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्यार लिपोवन आसच्या. नमो नमो सुडवंदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखच्या. Alleluia, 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 alleluia. Praise the Lord. Praise the Lord. आराधन तुका सोमयान जेसू. आराधन तुका सोमयान जेसू. आराधन तुका सोमयान जेसू. आराधन तुका सोमयान जेसू. वंदन तुका सोमयान जेसू. वंदन तुका सोमयान जेसू. वंदन तुका सोमयान जेसू. वंदन तुका सोमयान जेसू. नमन तुका सोमयान जेसू. नमन तुका सोमयान जेसू. नमन तुका सोमयान जेसू. नमन तुका सोमयान जेसू. अर्गां तुका सोमयान जेसू. अर्गां तुका सोमयान जेसू. अर्गां तुका सोमयान जेसू. अर्गां तुका सोमयान जेसू. होगळाप तुका सोमयान जेसू. होगळाप तुका सोमयान जेसू. होगळाप तुका सोमयान जेसू. होगळाप तुका सोमयान जेसू. स्तुती तुका सोमयान जेसू. स्तुती तुका सोमयान जेसू. स्तुती तुका सोमयान जेसू. स्तुती तुका सोमयान जेसू. प्रणिपात तुका सोमयान जेसू. प्रणिपात तुका सोमयान जेसू. प्रणिपात तुका सोमयान जेसू. प्रणिपात तुका सोमयान जेसू. आराधन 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 तुका सोमयान जेसू. Hallelujah. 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 मोगळा जेसू या घडये हालेलुया. हालेलुया. हर एका भावा भयणीक तुज्या मुखार आसलेल्यांक तुका समर्पण करता. सोमयान जेजू तूं खरोच आमचो देव, आमचो सोमी खरोच ह्या सक्रामेंतान हजर आसाय म्हणलें आमी पातयेता. सोमया संपूर्ण आमची पातयेनी आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास तुजेर. तूं आमचो खरो देव, तूं आमचो जिवंत देव, तूं आमचो नीज देव. सोमया तुजेर आमचे पातयेनी ह्या घडये ह्या सर्व भाव भयणीक तुज्या पांयां तळा समर्पण करता. सोमया जेजू हर एकल्याक ह्या पोर सोमया, हर एकल्याची तुजी नदर घाल सोमया, हर एकल्याच्या कुटुंबाचेर तुजी नदर घाल सोमया, हर एकल्याच्या कुटुंबाक बेसावानी बस सोमया. जे कितें तुज्या पांयां तळा ती मागून येता तांकां आयक सोमया, तांच्या कश्टा दुकान तांकां पाव सोमया, तांची दुकां पूस सोमया, तांकां बरी भलायकी बरें दीस सोमया. सोमया जेजू तूं तांच्या सांगाता राव सोम्या तूं आमचो सोमी तूं आमच्या सांगाता आसचो सोमी त्या देखून तुका जावं मान आनी वगळा तुका जावं ना मान सोम्या तुका जावं होगळा तुका जावं आराधन सोम्या जेसू hallelujah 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 hallelujah. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो एक घडीभर आमी मौन आमी बसया. सोमयेच्या हाजारपणांत आमी आसाव. सोमी खरोच आमचे मुखार आजार आसा, आमचे सांगाता तो आसा, आमकां आयकता, आमकां पळयता, आमकां हरी एकल्याकी आमच्या नांवान तो वळखता. त्या देखून तो सोमी म्हणटा भिये नाकात, हांव आसा तुमच्या सांगाता. तुमच्या माथ्याचे हर एक केस लेगून हांवें मेजून दवरल्यात आनी म्हज्या बापाच्या अपेक्षे विणें एकत एक केस सयत जोडून पडचो ना. म्हणल्यार त्या उतरांनी आमचें मोलादीकपण कितें आमकां समजोवचो सोमी आमचे मुखार आसा. आमचीं नांवां ताच्या हाताच्या तळवेर बरोवन आसात. आमी हरी एकलीं ताका पवित्र, आमी हरी एकलीं ताका मोलादीक. तो आमचो देव, तो आमचो देव, आमची जतन करचो देव, आमकां सांबाळचो देव. प्रत्येक जावन सगळो संवसार कंगाल जाल्ल्या, निराशे जाल्ल्या ह्या घडये आमी ताचे मुखार आसा. कित्याक आमची पातयेनी आमचो भावार्थ, आमचो विश्वास त्या सोमयाचेर आनी त्या देखून आमी हांगासर आयल्या. त्या सोमयाच्या पांयान तळ आमी आसा, त्या सोमयाचेर आमी पातयेवन आसा, सोमयाचेर आमी विश्वास दवरून आसा. कित्याक तो एकलो मात्र आमचो सोमी आमकां सांबाळचो, आमकां चलोवचो, आमकां सोडोवचो, सर कश्टा दुकांतलो निवरावचो, पिडे शिड्या वेळार बरेपण जोन दिवचो, धैर्य दिवचो सोमी आमचो आमचे मुखार आसा. तर त्या सोमया कडेन एक घडीभर आमी मावनपणी उलोवया. परत आमकां त्या सोमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. जे कितें खंत, बेजाराय, कश्ट, दूख, समस्या आमकां दोसता जावं आमच्या कुटुंबांत, सगळें ताच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. आर्थीक परिस्थिती सगळ्या संवसारा बर बरी ना आनी हाका लागून आमची कुटुंबां कश्टातात. जावंक पुरो जेवंक खावंक कश्टाचें जालां, साबारांचें आमचें काम ओगडावन गेलां, साबार आमी निराशेन आसा, दुखान आसा, बेजारांनी आसा, साबारांच्या घरांत फाल्यां कितें म्हणली भिरांत आसूंक जावंक पुरो. हें सगळें सोमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. आमचो विश्वास ताचेर एकल्याचेर मात्र, आमचो विश्वास ताचो एकल्याचेर मात्र. तो आमचो सोमी आमचे मुखार आसचो, आमकां पळोवचो, आमकां वळखुचो नांवान तो सोमी त्या सोमया मुखार आसा. एक घडी त्या सोमया कडेन आमी उलोवया. सगळें आमकां संपूर्ण तरान आसा तशें त्या सोमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया, समर्पण करया. आमचें कुटुंबां ताच्या पांयान तळ आमी हाडया, समर्पण करया. एक घडी त्या सोमयाचेर पातयेवया. सोमी आमचे सांगात आसा, भियेनाकात, धैर्य दिवचो सोमी आमचे मुखार आसा, आमचे संगी आसचो सोमी आमचे मुखार आसा. एक घडी त्या सोमया कडेन आमी उलोवया. मौनपणी आमच्या खालसाचे आटेविटे, आमच्या कुटुंबाचे आटेविटे सगळे ताच्या पांयान तळ आमी हाडया. त्या सोमयाक आमी समर्पण करया. सोमी आयकता, सोमी पळयता, सोमी आमची दुखां पोसता. आमी रडटाना आमच्या सांगाता रडटा, आमी पडटाना आमच्या सांगाता पडटा आनी आमकां उखलता. तो सोमी आमचो आमच्या मुखार आसा. त्या सोमयाचेर पातयेनी दवरया, त्या सोमयाचेर आमी विश्वास दवरया. त्या सोमया कडेन एक घडीभर मौनपणी आमी उलोवया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah Hallelujah. Hallelujah. मोगान भवनो आनी भयणीनो, वांजेलांत आमी आयकत हांव गादरेन गांवांत जेजून दोगां व्यक्तींक बरें केल्लें घडीत. तांचे थंय देवसार आसले आनी ह्या देवसारांक जेजून धांवडयलें आनी ह्या दोगां व्यक्तींक बरी भलायकी बरेंपण दिलें. जेजू येता आसतना हे दोग जण व्यक्ती देवसाराच्या सक्तेक वळख जाल्ले. जेजू येता आसतना जेजूक म्हणटात, आमचे खबरेक तूं कित्याक आयलाय, आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय. जेजूचें आजारपण तांणी वळखालें, जेजूची सकत तांणी वळखाली. जेजू मुखार तांकां रावोंक कश्टांचें जालें आनी त्या देखून तांणी जेजूक म्हळें, आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय. आनी जेजू तांकां आपडूंक, तांकां बरें करूंक कुशी व्हरता आनी ते म्हणटात, आमकां धांवडयताय जाल्यार, आमकां ह्या मनशान तावन भायर घालताय जाल्यार थंयसर लागसर दुकोर आसले, त्या दुकरान थंय आमकां प्रवेश जावंक, तांचे थंय आमकां दान सोड. आनी जेजून तशेंच जावं म्हळें. आनी हे देवसार ह्या व्यक्तीन थावन कठीण तांकां कश्टांक वळखून तांचे थावन भायर गेले, दुकरां भितर प्रवेश जोडले आनी दुकोर उसांबळ जावन धांवले, उदका पडून वा दर्या पडून सभा दुकोर मेले. आनी हे दोग व्यक्ती मेल्ल्या मोड्या बरी धरणीर पडले आनी तांकां बरी भलायकी बरेंपण मेळ्ळें. आनी ही खबर विस्तारली. विस्तारलेल्या वेळार लोक धांवन आयलो, हरी हरीनी लोक आयलो. आनी लोक आयिल्ल्या वेळार लोकान पळयलें कितें, दुकोर उदकान पडून मेल्ले आनी थंयसर जाल्ली ती देसवाट. आनी जेजूक तांणी म्हळें, जेजूक तांणी म्हळें, आमचे थावन वा आमच्या गांवां थावन तूं पयस वच, आमच्या गांवां थावन तूं पयस सर. तांणी म्हणलें, मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांगासर दोन संगती वा एक संगत तुमचे संगी हांव वांटून घेवंक आशेतां. त्या लोकान केवल पळयलें नास जाल्लें वा मेल्ल्या दुकरांक शिवाय बरें जाल्ल्या व्यक्तींक पळोवंक चुकलें आनी ताचे की चड कोणें बरें केल्लें, कोणें बरें केल्लें त्या मनशाक, तो तांचे मुखार आसलो त्या मनशाक पळोवंक, त्या मनशाची आजारपण वळखूंक, त्या मनशाची सकत वळखूंक आनी त्या मनशा मुखार सरपटच्या बदलाक त्या जेजूक तांणी म्हळें, आमचे सरशिलो पयस वच, तूं आसल्यार आणकी कांय नाश जायत, आणकी कांय पाड जायत. तांणी तें पळयलें. जेजू थंय आसली ती सकत पळोवना, जेजून केल्लें तें बरेंपण पळोवना, बदलाक तांकां जाल्लो नश्ट मात्र पळयलो. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, थोडे फावटी आमच्या जिवितांत कश्टा वयर कश्ट येताना, समस्ये वयर समस्या येताना, पिडे वयर पिडा येताना आमी पळोवचें ह्याच संगतींक, पिडेक, कश्टांक, दुखांक मात पळोवचें. पूण बरो कसो एकलो आसा, तो आमच्या सांगात आसा, ताची सकत अगणीत, ताचें बळ कठीण, ताका पळोवंक, ताचें थंय येवंक लोकांनी, त्या लोकांनी जेजूसाचें येवन जाल्लें तें बरेंपण पळयत आसलें दोगा व्यक्तींक. आनी जेजू कडेन आनीकी साबार जाणांक, पिडेस्तांक, कश्टांतल्यांक आडी येता आसलें आनी जेजू कडेन मागी येता आसलें, आमकांय बरें कर, आमच्या भाव भयणीक बरें कर, आमच्या कश्टांतल्यांक बरें कर, जेजू लागीं मागी येता आसलें. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आमी आज बियाचें वातावरण आसा, पिडा कठीण विस्तारण आसा, खाली तें मात्र पळोवन रावचें नाका. बदलाक ती पिडा गूण करचो, ते पिडा तावन सुटका दिवचो, बरेंपण दिवचो. सोमी ह्या साक्रामेंतान आमचे मुखार आसा, खरोच आमचे मुखार आसा. पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा, आमचे रोग ताणें घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें वावयली, आमचे रोग ताणें घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. बरें करचो, गूण करचो सोमी आमच्या मुखार आसा. ताचे थंय आसा ती अगणीत सकत, अगणीत बळ, अगणीत काकुलतो. मोगाच्या भावा आनी भयणी, त्या सोमया मुखार आमी बसून आसा. ताचें नांव काडल्यार बरो बरेंपण जाता, ताच्या नांवान जायतें बरेंपण जाता. पेद्रो आनी जुवांव त्या देवळाक त्या दोनपराच्या वेळार वेता आसतना तो थोंटो थंयसर बसून आसलो आनी तांच्या लागीं भीक मागतना पेद्रून म्हणलीं उतरां, आमचे लागीं रुपें वा भांगार ना, बगार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता, उठ आनी चल. ताचें नांव, जेजूचें नांव आमी काडल्यार आमकां बरेंपण आसा. त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, खाली कश्टाक, पिडेक, दुखांक, समस्यांक पळोवन निराशे जावन कंगाल जावच्या बदलाक जिविताच्या हर एका घडये आमी उलो मारी जाय जाल्लें नांव जेजूचें नांव, सोमयाचें नांव. आनी सोमया लागीं आमी मागोवंक जाय, सोमया आमकां बचाव कर, सोमया आमची जतन कर, सोमया आमकां सांबाळ, सोमया आमची बिरमत पाव. हें आमी हर एकल्यांनी मागोवंक जाय. त्या सोमया मुखार आमी आसा. मोगाचें न्हू, एक घडीभर आमी दोळे धांपया, एक घडीभर आमी दोळे धांपया. सगळो संवसार सोमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया. मोगाचें न्हू, एक घडीभर सोमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया सगळो संवसार. प्रत्येक जावन ही मारेकार पिडा, कोरोना पिडा सुमयाच्या पांयांतळ आमी ह्या घडये समर्पण करया. आमचो भाव एम पी कदाळय म्हणटा, आमचें मागणें पावना, आमी मागत जाय आनी मागत जाय आनी मागत जाय, आमच्या मागण्याचें बोळ चड जाय जाय, आमचें मागणें पावना, आमच्या मागण्याची सकत पावना, आमी चड आनी चड मागत जाय, चड आनी चड विनवणी करी जाय आनी चड सुमयाच्या पांयांतळ आमी येवंक जाय म्हणटा. वय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सुमयाच्या सक्तेचेर आमी पातयेवया. सुमयाच्या सक्तेचेर आमचे रोग ताणें घेतले, आमची पिडा शिडा ताणें वावयली. जर तर तो आमचे रोग वावूंक शकता, पिडाशिडा गूण शकता जाल्यार आमी कित्याक भियोवचें? विश्वास ताचेर, ताचेर पातयेनी ताचें नांव आमी हर एक घडी उलो मारूंक जाय, ताचें नांव हर एक घडी आमी उलो मारूंक जाय. त्या नांवांत आसा सुटका, त्या नांवांत आसा बाचावी, त्या नांवांत आसा मोगाच्या भावा आनी भयणी बरेपण. तें ताचेर पातयल्यार मात्र तें नांव आमच्या तोंडांत येता, त्या सोमयाक पळयल्यार मात्र तें नांव आमच्या तोंडांत येता, ताणें केल्लें बरेपण आमी नियाळ्ळ्यार मात्र तें नांव आमच्या तोंडांत येता, ताणें केल्लें बरेपण आमच्या पवित्र पुस्तकांत हर एक दीस आमी वाचल्यार तें नांव मात्र आमकां उडास येता. तर मोगाच्या भावा आनी भयणी, ह्या घडये त्या सुमयाच्या नांवाचेर आमी पातयेनी दवरया, त्या सुमयाच्या सक्तेचेर आमी पातयेनी दवरया. आमकां आनी सगळो संवसार प्रत्येक जावन ही मारेकार पिडा सुमयाच्या पांयांतळ आमी समर्पण करया. सुमयाची सकत अगणीत, सुमयाची काकुळत ती वर्ती आनी सुमयाची दया ती वर्ती आटापोंग आमच्यान साध्य नात जाली. त्या सुमया मुखार आमी बसून आसा, त्या सुमया मुखार आमी बसून आसा. सुमयाचेर आमी पातयेवया, त्या नांवाक आमी उलो मारया, सुमयाचें नांव आमी उलो मारया. सुमयाच्या नांवान सगळ्या संवसारार आसली ही पिडा पयस सरून दी. जे कितें त्या पेद्रोनो जुवांव सांगाता मेळोन म्हळें, आमचे लागीं रुपें वा भांगर ना, बगर जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता. उठ आनी चल म्हळें. आज आमी म्हणया मोगाच्यानो, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ही पिडा बेगीनच पयस सरून दी, ही पिडा बेगीनच नाश जावं दी. सोमया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान बरेपण वाळोवन दी म्हणून त्या सोमयाक आमी उलो मान, त्या सोमयाच्या नांवान आमी मागया मोगाच्यानो. आनी त्या सोमयाच्या नांवाक आमी मान करया, त्या सोमयाचें नांव आमी उलो मारया, त्या सोमयाच्या नांवांत बरेपण वाळोवन दी, बरेपण जावं दी. आनी हर एकलो, हर एक परजा ह्या संवसाराच्या कोनशा कोनशात हांव सोमयाची अगणीत सकत वळखूंक शकून दी आनी ह्या सोमयाच्या नांवाच्या पवित्र नांवाच्या सक्तेक उलो मारून दी आनी हर एकल्याच्या तोंडांत हांव हें सोमयाचें नांव वाळोवन दी म्हणून आमी मागया, आशेवया. आनी ह्या नांवाक उलो मान ही पिडा सोमयाच्या त्या पवित्र नांवाक सक्तेक आमी समानपण करून त्या सोमयाक आमी उलो मान, त्या सोमया कडेन आमी मागया. नांवान जेजूच्या नांवान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान सैतान सतपोल धांवता. जेजूच्या नांवान रावच्या सांग कोणाक आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या नांवान सैतानचें जावन आसा. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या रक्तान, जेजूच्या रक्तान सैतान सतपोल धांवता. जेजूच्या रक्तान रावच्या सांग कोणाक आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या रक्तान सैतानचें जावन आसा. जेजूच्या उतरान, जेजूच्या उतरान, जेजूच्या उतरान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या उतरान, जेजूच्या उतरान सैतान सतपोल धांवता. जेजूच्या उतरान रावच्या सांग कोणाक आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या उतरान सैतानचें जावन आसा. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान सैतान कांते लाभता. हालेलुया. जेजूच्या खुर्सान, जेजूच्या खुर्सान सैतान सतबोन धांवता. जेजूच्या खुर्सान रावच्या सांगकोन आमकां आडावंक शकता. जेजू जेजू जेजूच्या खुर्सान सैतानचें सावट आसा, सैतानचें सावट आसा, सैतानचें सावट आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगान भावन आनी भयणीनो, ही कोरोना पिडा विस्तारून म्हयने जाले वा विस्तारून आसा म्हणयेत आनी फाटल्या साबार म्हयन्यांत हांव आमी मागोवन आसा. हर एका कडेन मागणें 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 चलोवन आसा सगळ्या संवसाराभर. ही पिडा बेगीनच नापाय जावन दी, ह्या पिडे थावन आमकां सुटका दी, ह्या पिडे थावन आमकां बाचाव कर, ह्या पिडे थावन आमकां बरेंपण दी म्हणून हर एकलो लोक मागोवन आसा. पूण आमी कितलें मागता ताजे चड रितीन ही पिडा विस्तारून आसा. तेका लागून साबारांनी ह्या दिसांनी सवालां विचारलीं आसात. आमच्या मागणें देव आयकता गी? आमच्या मागण्याक सकत आसा गी? आमचो देव न्हिदोन पडला गी? आमच्या देव आमकां कित्याक पावना? आमचो देव कित्याक एकत्वडी ही पिडा आमचे थावन पयस करिना वा ही पिडा एकत्वडी कित्याक आमचे थावन नापायस जावन वचना अशें सवाला वयर सवालांय आमकां आयकूंक मेळटात. आराधन म्हणटाना, मागणें म्हणटाना तुमी इतलें आराधन करतात, इतलें मागणें करता, कितें बरेंपण जालां, कितें बरेंपण जाता? थोड्यांची सवालां. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, वांजेलाक आमी परतून फाटीं या. वांजेलांत जेजू वारें वादळ थंड करता तें एक गणीत पवित्र पुस्तकान आमकां वाचूंक मेळटा. सीस त्या दोनीचेर वा तारवाचेर पैन करनासले, दोनीचेर पैन करनासले. जेजूय तांच्या सांगात आसलो आनी जेजू माचव्याचेर न्हिदोन आसलो. तांच्या सांगात येताना जेजू माचव्याचेर न्हिदोन आसलो आनी भोंवतणी वारें वादळ उठवल्लें, दर्या ल्हारां दोनीक मारून आसलीं, उदक वाळोवन कठीण बळान वाळोवन आसलें, वारें वाळोवन आसलें आनी सीस कांगाल जाल्ले, भियेल्ले, देदेस्पर जाल्ले एकालेकान. आनी जेजूक उठयतात आनी म्हणटात, इतलें गडबड जाता येता, हें पुरो घडटा, तूं न्हिदोन आसाय गी? तूं न्हिदोन पडलाय गी? आमची तुका कांय पडोवन वचना गी? आमचो तुका मोग ना गी? आमी इतलें कांगाल जाल्या, इतलें देदेस्पर जाल्या, आमी इतलें खंतिश्ट जाल्या आनी तूं न्हिदोन आसाय. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हें घडीत नियाळ करतना जेजू न्हिदोन आसलो गी? जावंक पुरो वारें वादळ उठिल्लें, जावंक पुरो ल्हारां मारूंक लागलीं आनी थंयसर परिस्थिती बिगडलेली, पूण जेजू तांचे सांगाता आसलो. जेजू तांचे सांगाता आसलो. जावंक पुरो जेजू एकत्वडी नीव रावना, त्या मारी तांचो भावार्थ घट करूंक, तांची पातयेनी घट करूंक, तांचो विश्वास घट करूंक आनी देवाक असाध्य म्हणलें खंयचेंय ना, देवाची पदवी महिमा दाखोवच्या खातीर वा जावंक पुरो ही देवाची मांडावळ, देवाचें योजन त्या मारी पात बरेंपण मनशा कुळा जावचे खातीर. आजही मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, जावंक पुरो आमी मागता, सुमयेचेर आमकां विश्वास आसा, सुमयेचेर आमकां पातयेनी आसा, पूण एकत्वडी ही पिडा पयस सरोना जावंक पुरो. पूण एक सत आमकां आमचें मागणें, आमचो सोमी आमकां समजयता गी आमचो सोमी आमचे सांगात आसा. वारें वादळ उठिल्ल्या वेळार तो आमकां सांडून पयस वचना, आमचे तान पयस जावन न्हिदेंत पडना, बदलाक आमचे सांगाता तो आसा. आमच्या कश्टा वेळार, आमच्या दुखा वेळार, आमच्या बेजारा वेळार, भिरांते वेळार, कंगाल जाल्ल्या वेळार हर एक घडी आमचे सांगाता तोय पैन करता, आमचे सांगाता तो पैनारी, आमचे सांगाता तो समकाता, आमकां एक सुरें सांडून घालिना, आमचे सांगाता तो आसा, आमचे सांगाता समकाता. हें आमी उडासान दवरचें. आमच्या बगलेक तो आसा, त्या देखून आमची पातयेनी ताचेर, आमचो विश्वास ताचेर. पूण आमी म्हणूंक जाय ताचे खुशयेक आमी खालती मान घालूंक जाय. ताची खुशी कितें तें जावं आमी म्हणूंक जाय. हें आमकां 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 आसा जाय ती पातयेनी, तो विश्वास आमकां आसा जाय. गेसेमनी मळ्यांत त्यो जेजू दिंबियेर सरपडलो. ताच्याय जिवितान कश्ट आयलें, ताच्याय जिवितान दूख आयलें, ताच्याय जिवितान बेजाराय आसली, पूण बापाचे ताका पातयेनी आसली, बाप ताचे सांगात आसलो. आनी एका घडये तो म्हणालो, साध्य जाल्यार म्हज्या वयली काल्स निवार, साध्य जाल्यार म्हज्या वयले कश्ट पयस कर. पूण तक्षण जेजू म्हणटा, म्हजी खुशी न्हय बघा तुजी खुशी जावं, म्हजी खुशी न्हय बघा तुजी खुशी जावं. आनी बापाच्या खुशयेक ताणें खालती मान गेलें. बापाची खुशी ताणें कश्ट सोंसी जाय, कुर्साक वेंग मारी जाय, कुर्साचेर मोर मोरा जाय, आनी त्या मारिपात मनशा कुळाची सोडवण, मनशा कुळाचे पातकाचेर जैत, मनशा कुळा बाचावी, त्या मारिपात म्हणलें बापाची खुशी जावन आसली. आनी त्या देखून बापाच्या खुशयेक ताणें खालती मान घालो. मोगाल भवन आनी भयणीनो, वारें वादळ येताना सिसा सामकाता समकाल्लो तोच जेजू हांगासर आसा, दुसरो जेजू न्हय. आमकां एकलो तो सोमी, आमचो एकलो तो देव, तसो सोमी हांगासर आसा. ताचे जिवितांत कश्ट आयिल्ले, ताचे जिवितांत समस्या आयलें, ताचे जिवितांत तो रडलो, ताचे जिवितांत तो कुर्साक वेंगमान समकालो फुडो धांवो ना, कुर्साक धरून फुडें गेलो, तो कुर्साक वेंगमान फुडें गेलो बापाची खुशी करच्या. तर मोगाच्या बाबा आनी भयणीनो, आमी सुमयाच्या खुशयेक खालती मान घालूंक आसा. पूण आमची पातयेनी आमी सांगची न्हय, आमचो विश्वास आमचो न्हय, पूण सोमी आमच्या सांगात आसा. सगळें संवसार बरो वादळ उठलां आनी भिरांत उठल्या, आकांत उठल्या, पूण आमचो सोमी आमच्या सांगात आसा, आमचो सोमी आमच्या सांगात आसा. जावं आमचें उणेपण, जावं आमचें अस्कत गाय, थोडें बरेंपण सोडूंक अडकल जाता, जावं की पुरो, पूण आमी पातयेनीन मागोवंक जाय. सोमयाक एक घडी पुरो, सगळें निवरावंक बरेंपण हाडूंक ताका एक घडी बरो, पूण आमी पातयेनीन निरंतरी निरंतरी सोंसणीकायेन आमी मागोवंक जाय, आनी मागोवंक जाय, आनी मागोवंक जाय. तर मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, सोमयाक आमी सांगया, सोमया तुजेर हांव पातयेता. एक घडये आमचे दोनी हात आमच्या मुखार आमी उदारे दवरया, आमच्या मुखार आमी उदारे दवरया. संकेत जावन आमी कितेंच न्हय, आमी कितेंच न्हय, आमी रिती, आमी रिती ह्या संवसाराक आयिल्ल्या रिती आमी पाटीक वयचें. आमी कितेंय पुंजायलां, कितेंय दास्तान गेलां, आमी कितेंय सुवर्ण वचना. हें सगळें सुमयान आमकां दिल्लें, पूण सुमी आमच्या सांगात आसा. आमकां जिवीत दिल्लो, जिवीत चलोवचो, निमाणे जिविताच्या शेवटा पावोवचो सुमी आमच्या सांगात आसा, आमच्या सांगाता समकाता. आमकां एक सुरें सांडून वचना. त्या देखून आमी त्या गितांत म्हणटा, एक सुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे सांगाता, एक सुरो हांव न्हय, सोमी आसा म्हजे सांगाता. वय मोगाच्या भावा आनी भयणी, एक सुरी आमी न्हय, सोमी आसा आमच्या सांगाता. सोमयाचो उजवात आमच्या बगलेक आसा, आमच्या सांगात आसा, आमचे वयर सोमयाचो उजवात आसा. तर सोमयाचेर आमी पातयेनया, सोमयाचेर आमी पातयेवया, सोमयाचेर आमी विश्वास दवरया. परतून आनी परतून काळजांत हांव सांगया, दुबाव नाका, दुबाव नाका. सोमी आसा गी, सोमी खंय आसा, कित्याक हे कश्ट, कित्याक ही पिडा पयस सरना, दुबाव नाका. सोमयाचेर पातयेनी दवरया, सोमयाचेर विश्वास दवरया, सोमयाचेर सांगया, सोमया तुजेर पातयेता, तुजेर पातयेता, तुजेर विश्वास दवरता, कित्याक तूं सोमी, तूं सोडवणदार. म्हणलें सोमयाक आमी सांगया, सोमयाचेर आमी पातयेवया, सोमयाचेर विश्वास दवरया. मोगाच्या भावा आनी भयणी, सोमयाचेर पातयेनी, एकल्याचेर मात्र, एकल्याचेर मात्र, दुसऱ्या खंयच्याय शक्तेचेर न्हय. सोमयाची सकत अगणीत. त्या देखून सोमयाचेर पातयेवया, सोमयाक सांगया, सोमया तुजेर हांव पातयेता, तुजेर हांव पातयेता. सोमया तूं एकलो मात्र, तूं एकलो मात्र आमकां सुटका दिवचो, आमकां बरेंपण दिवचो. त्या देखून तुजेर हांव पातयेता. सोमया तूं आमकां सांबाळ, सगळो संवसार तूं सांबाळ, ही पिडा तावन आमकां निवार, ही पिडा बेगीनच पयस कर सोमया, बेगीनच पयस कर, हें व्हायरस बेगीनच नाश जावं दी सोमया. म्हूण सोमयाचेर आमी पातयेवया, सोमयाचेर आमी पातयेवया मोगाचें न्हू. आनी सोमयाचेर आमचो भावार्थ घट करया मोगाचें न्हू. आमी चंचल जावचें नाका, कंगाल जावचें नाका, बदलाक आमचो भावार्थ आमी घट करया सोमयाचेर, आमची पातयेनी सोमयाचेर आमी घट करया. आनी सोमयाक समर्पण करून सोमयाक आमी, सोमया कडेन आमी मागया, सोमया कडेन आमी मागया आनी परतून आनी परतून सांगया, सोमया तुजेर, तुजेर एकल्याचेर मात्र म्हजी पातयेनी, हांव तुका पातयेता सोमया म्हणया. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळ, कश्टांची आमचो इश्ट इश्ट मोगाचो हर एक करचे म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आमकां कितले देव आसात? कितले देव? एक देव. एका देवा थंय तेग जण आमी म्हणटा, आमचो देव त्रिएक देव, देव बाप आनी देव पूत आनी देव पवित्रत्म, हे तेगी जण सांगात आसा. संवसाराच्या सुरवेर तावन आज पर्यंत सांगात आसात, तांचो वावर सांगाता सांगाता वावुरतात आनी प्रत्येक जावन ह्या तेगांयकी तांचो म्हणलो वावर आसा. बाप रचणार, पूत सोडवणदार आनी पवित्रात्मो पवित्र करणार. संवसाराच्या सुरवेर तावन पवित्रात्म्याचें हजरपण आसलें, हजरपण आसा, आजुनूय आसा, हें आमी अणभव करना आसा. आनी ह्याच विशयांत आज आमच्या बाबा एम पीन आमचे लागीं उलयल्लो, आमकां शिकोवन दिली, आमकां समजोवणी दिली, पवित्रात्म्याचें सकत, पवित्रात्म्याचें बळ कितें आनी आमच्या जिवितांत कित्या खातीर पवित्रात्म्याची देणी आमकां गरज आसा, कित्या खातीर आमच्या जिवितांत पवित्रात्म्याचीं फळां आमकां गरज आसात, ताणें आमकां सविस्तार विवाद दिला. पवित्रात्म्याच्या सक्तेन माकल्लें आमी गणितान नियाळ केली, आमी आयकलें. पवित्रात्म्याची सकत गरज आसा म्हाका. पवित्रात्मो संवसाराच्या सुरवेर हो संवसार रचतना सक्कड संगती मांडावळेन घालतलो, सक्कड संगती मांडावळेन घालतलो आनी त्यात पवित्रात्म्याच्या सक्तेन सभा जाणांक अभिशेक केल्लें, माकलेलें, राय जावन, प्रवादी जावन, नितीक जावन माकलेलें, हें आमी जायतें आयकलां, नियाळ्ळां. आनी असल्या पवित्रात्म्याक जेजून आमकां दिल्लो एक मजतदार जावन, एक सांगाती जावन, एक इश्ट जावन आमचे सांगात आसच्याक ह्या पवित्रात्म्याची सकत, ह्या पवित्रात्म्याचें बळ तें अगणीत जावन आसा. मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, ह्या पवित्रात्म्याच्या हजरपणा वरवीं आज जायतें जायतें बरेंपण सगळ्या संवसारा बरें जाता. ह्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन जायतें बरें मिसांव जावन आसा. ह्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन सुवार्ता बळान सगळ्या संवसाराभर परगट जाता आसा. ह्या पवित्रात्म्याच्या सक्तेन सोम्याची अगणीत सकत सभा जाणांक उगडापें जाता आनी ओत्तो पवित्रात्मो आमचे सांगात आसा, ह्या घडये आमचे सांगात आसा. ह्या पवित्रात्म्याची सकत आमकां गरज आसा, ह्या पवित्रात्म्याची देणी आमकां गरज आसा, ह्या पवित्रात्म्याची कृपा आमकां गरज आसा, ह्या पवित्रात्म्याची फळां आमकां गरज आसा. मोगाच्यानो, आज ह्या कोरोना पिडे वेळी सगळ्या संवसाराची रीत सुकल्या, सगळ्या संवसाराची मांडावळ बदलल्या, सगळ्या संवसारांत आज कितेंय सोडून घडलां आनी आज असल्या परिस्थितींत आमी पवित्रात्म्या मागोवंक जाय. पवित्रात्म्याचेर आमकां पातयेवणी आसूंक जाय, पवित्रात्म्याचेर आमकां विश्वास आसूंक जाय, कित्याक पवित्र आत्मो पवित्र करूंक शकता, सगळ्या संवसारांत पवित्र हाडूंक शकता, मेळ्ळें आसलें सगळें नितळ करूंक शकता, वायट आसलें पयस करूंक शकता. पवित्रात्म्याची सकत ती अगणीत, ती वर्ती जावन आसा. आमी पातयेल्यार मात्र पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमी अभिशेक जातले, आमचो भाव आनी भयण अभिशेक जातले, सगळो संवसार अभिशेक जातलो, हें सत त्या देखून सोमयान दिल्लें. सोमयान बश्टें पवित्र आत्म्या दिल्लो न्ही, पवित्र आत्म्याक आमचो सांगाती जावन दिल्लो. कश्टा वेळार, दुखा वेळार, पिडे शिडे वेळार आमच्या सांगाता बगलेक रावच्या खातीर, आमकां आमकां पवित्रपणान भरच्या खातीर, आमकां सुटका दिवच्या खातीर पवित्र आत्मो आमचो मजतदार आमच्या सांगाता आसा, आमच्या बगलेक तो आसा, पवित्र करतेत आसा. मोगाच्यानो, आज आमी ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेचेर पातयेवंक जाय. कित्याक आमी नियाळ केल्लें ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते विशयांत आनी आमी मागलें पवित्र आत्म्याच्या ध्याना खातीर, फळां खातीर. सर मोगाच्या भवन आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन ही पिडा नापांस जायचे, ही पिडा पयस सरायची जाल्यार पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागाचे. सगळो संवसार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेकी आमी समर्पण करीचे. मोगाच्यानो, सगळो संवसार हर एका मनशाक सोमयान ह्या पवित्र आत्म्यान मागूंक जाय. आज परत हे आमचें मागणें जावंक जाय. मोगाच्यानो, आज आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारूंक जाय. सगळ्या संवसारान एका कोनशांत आनी एका कोनशांत पर्यंत हर एका सुवातेर ह्या पवित्र आत्म्याचें हाजरपण ह्या घडये वाळोवंक जाय. जाय जाय पवित्र जाय जाय, हे आमचें मागणें, हे आमचें पातयेनी. मोगाच्यानो, त्या देखून ह्या घडये आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारया, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेचेर आमी पातयेनी दवरया. सोमयान आमकां दिल्लो आमचो सांगाती जावन ह्या पवित्र आत्म्या वरवीं इतलें बरें काम मुंदर्सा जाता, मुंदर्सून आसा, इतलें बरेंपण जाता जाल्यार आज आमी ह्या सक्ते खातीर हर एकल्यांनी मागूंक जाय. सगळ्या संवसाराची रीत सुकल्या, मांडावळ एकामेकान सुकल्या, परत ती ऑर्डरार येवं, परत ती सारकी जावं, ही पिडा पयस सरच्या खातीर आमी मागूंक जाय. आमी पातयेनी दवरया. साध्य आसा, हर एक संगती साध्य आसा. सोमयाक असाध्य म्हणल्यार खंयचें ना. सोमी ह्या पवित्र आत्म्याक आज परत ओतूंक जाय, ताणें सगळ्या संवसाराक ताणें ओतूंक जाय. आनी हें कितें सोडून घडलां, पिडा विस्तारून जाता, हें सगळें पयस सरूंक आमी मागूंक जाय. मोगाच्यानो, मागूंक जाय. ही आमची पातयेनी, ही आमची आशा. तर आमी सगळ्यां उबे रावया. आमचे दोनी हात आमी उबे उबान धरया, आमचे दोनी हात आमी उबारया, आमचे दोळे आमी दांपया. हे दोनी हात म्हज्या भावाचेर, म्हज्या भयणीचेर आनी सगळ्या संवसाराचेर आमी विस्तारावचे म्हणल्यार आमी उडासान दवरया आनी आमी मागचें ह्या घडये ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर, हो सगळो संवसार पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अभिशेक जावच्या खातीर, अभिशेक जावच्या खातीर. जशें त्या सर्वेस्परा देवान अभिमेलाक थंयसर मागलें, जायत्या जाणांक दाविदा मागलें, साबारा मागलें आनी पवित्र आत्म्याची सकत तांचे भितर वाडली आनी ते बळवंत जावंक पावले की सगळी पवित्र आत्म्याची सकत नव्या सोल्ल्यान ती ह्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते मारिपात मुरी गर्भेस जाली. जेजू क्रिस्ताक तिणें जल्म दिलो पवित्र आत्म्याच्या सक्ते आनी ह्या पवित्र आत्म्याच्या हाजरपणा वरवीं जायतें जायतें बरेपण जावन येता जालां. तर असल्या पवित्र आत्म्याक मजतदाराक आमी उलो मारया. मोगाच्यानो, प्रामाणीकपणान मागया. मोगाच्यानो, काळजान तावन पातयेनीन मागया. मोगाच्यानो, हो पवित्र आत्मा सगळ्या संवसाराभर ह्या घडये वचच्या खातीर, सगळो संवसार अभिशेक जावच्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अभिशेक जावच्या खातीर ह्या घडये आमी मागया. पवित्र आत्म्याची सकत, पवित्र आत्म्याची कृपा, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची फळां सगळ्यांनी ह्या घडये वाळोवन दी. आज सुमी परत नवे पेंतेकस्त जावन सगळो संवसार ताच्या सक्तेन अभिशेक करून दी, अभिशेक करून दी. मोगाच्यानो, अभिशेक करून दी म्हणून मागया, मागया आमच्या काळजांत जावन. ये पवित्र आत्म्या म्हणून आमी मागया. पवित्र आत्म्या ये म्हणून, देवोन ये, सुम्या कडेन पवित्र आत्म्या वच म्हणून आमी मागया. मोगाच्यानो, मागया. आमच्या भावा भयणीक, ह्या पिढेक वळख जाल्ल्यांक, हर एकल्याक सुमयेच्या पांयांत आमी समर्पण करून मागया. मोगाच्यानो, ह्या पिडेस्तांक, सेवा करच्या डाक्टरांक, नर्सांक सोमयाक समर्पण करून आमी मागया. मोगाच्यानो, सगळ्या संवसाराभर ह्या पवित्र आत्म्याची सकत ह्या घडये वाळच्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या सक्तेवरी कृपेवरी अभिशेक जावच्या खातीर असल्या आत्म्याक आमी मागया. मोगाच्यानो, मागया. मोगाच्यानो, आमच्या हात वयर घाल, प्रामाणीकपणान खालसान जावन अभिशेक करच्या खातीर आमी मागया. सगळो संवसार परत आज एनॉइंट जावच्या खातीर आमी मागया. मोगाच्यानो, मागया. आमी मोगाच्यानो मागया पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर, पवित्र आत्म्याच्या फळा खातीर, पवित्र आत्म्याच्या येण्या खातीर ह्या घडये आमी मागया. मोगाच्यानो, पातयेनीन भावार्थान आमी मागया. मागा मोगाच्यानो, मागा, पातयेनीन मागया आमी. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचे तूं देवो ए. Jesus, pour out your power. आमचे Jesus, तूं pour out your देवो power. Jesus, Jesus. पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा पवित्र आत्म्या, आमचे तुझ्या सत्यान तूं अभिषेक कर सोम्या. देवो अभिषेक कर पवित्र आत्म्या. तरी एकल्याक अभिषेक कर. सगळो संवसार आमचो पवित्र कर. सगळो संवसार, ह्या सगळ्या संवसाराचो कोणसो होय पवित्र आमकां आत्म्या, ये, तुजी ये देवन, कृपे पवित्र आत्म्या, तुझ्या देणी सत्यान अभिषेक कर. बोळादी Jesus, कर आमची Pour out your spirit, Jesus. अस्कची Jesus. लाभय आमकां तुजी कृपे देणी बोळादी कर आमची अस्कची न्ही बोळादी करची न्ही. सर्व आमी दिंबी घालया. सोमयाचे आशिर्वाद आमी सोडूंक वेता. ताच्या पयलें एक गडी बरो आमची आनी आमच्या भाव भयणीची सर तेसांवां आमी मागता. आराधान चलोवन वता सबार जाणांनी सगळ्या संवसारा भरात हांव तांचे खातीर मागोवंक सबारांची त्या सवांय दान दितात मागोवंक सांगतात आनी आमी सबारांक सांगलां आमी मागता आनी मागता. तर मोगाचे न्हू एक गडी भर दोळे आमी दापया. सगळ्या संवसाराक परत एकटी सुमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया मागया. हक्या पवीस सभे खातीर आमी मागया. आमच्या पापा फ्रांसिसा खातीर जायती शिकोवन आमकां दिता आनी प्रत्येक जावन ह्या कश्टांच्या पिडेशिड्या वेळार तोय आमचे सांगात आसा. मागता आनी मागता ह्या पापाकी राखच्याक बरी भलायकी मेळच्याक. सर्व कार्दिनालांक आर्चबिस्पांक याजकांक धार्मीक भाव भयणीक सुमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. तांचे खातीर आमी मागया. तांणी सुमयाची बरी खबर परगटच्या खातीर सुमयेची सकत तांच्या तबेन आसल्या लोकांक दिवच्या खातीर सुमी तांकांय अभिशेक करच्या खातीर मागया. आमच्या भारत देशा खातीर मागया. आमचो सगळो देश सुमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. आमची मंगळूर दियेस सुमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. आमच्या गोवळी बापां खातीर विशेश तरान तांचे खातीर आमी मागया. फाल्यां ते गोवळी म्हणून प्रसार केल्लो दीस जावन आसा आनी आमच्या दियेसीन फाटल्या 2 वर्सांत हांव जायतो वावर तांच्या मुखेलपणा खाल चलोवन आसा. तांकां बोळ भलायकी पवित्र सकत करपा देणी मेळचे खातीर तांचे खातीर विशेश तरान मागया. आमच्या आमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागया. आमची कुटुंबां सुमयाच्या पांयान तळ आमी हाडया. आमच्या कुटुंबांतल्या हर एका सान्याच्या नांवान उडासा काडया. तांचे खातीर मागया. परगांवांत आशिल्ल्या भावंडांचो उडास काडया. आमी हांगा सावन ती थंय आसाव एकामेकान आमकांय बे तांकांय बे तांचे खातीर आमी मागया. सुमयान तांकां राखच्याक सांबाळच्याक तांची जतन करच्या खातीर आमच्या भुरग्या बाळांक सुमयाच्या पांयान तळ आमी समर्पण करया. तांचे खातीर मागया. ल्हान भुरग्यां खातीर आमच्या घरांत आसत्या मालगड्यांक सुमयाच्या पांयान तळ समर्पण करया. सुमी तांची विशेश तरान जतन करच्या खातीर प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडेक वळख जाल्ल्या आस्पत्र्यांनी वा इतर क्वॉरंटायन जाग्यांनी वावर आसात भावंडां कश्टातात थोड्या जाग्यांनी ह्या सकट भाव भयणीची आमी उडास काडया. सुमी तांचे सांगाता रावोन दी. तांकां धैर्य दिवन दी. तांकां धैर्य दिवन दी. तांच्या सांगाता रावोन दिवन मागया. प्रत्येक जावन आपणाचो जीव रिस्केर घाल म्हणल्या वरी ह्या पिडेस्तांची सेवा करच्या डाक्टरां खातीर नर्सां खातीर आमी विशेश तरान मागया. जायतो वावुरती करतात. हांव हर एक दीस म्हणल्या वरी सबार डाक्टरांक मेळटा. तांचो जीव रिस्केर घाल म्हणल्या वरी ती सेवा दिवनूच आसात. बरेंपण करनासात. सुमयेचें बरें मिसांव तें करतात. तांच्या खातीर विशेश तरान मागया. कोणें आमचे लागीं मागोवंक विसरलां तांचे खातीर आमी उडास काडया. तांच्या तेसांवा खातीर मागया. कोणाक आमी मागता म्हूण सांगलां तांचे खातीर मागया. आनी आमची वैयक्तीक तेसांवां मागणी पिडेस्तां खातीर प्रत्येक जावन आस्पत्रेंत आसल्या खातीर आनी प्रत्येक जावन परत गांवांत आशिल्ल्या सक्कड आमच्या भावंडांचो आमी उडास काडया. आमचे देश जावन सगळ्या जावन साबार जाणां परगांवांत वावर करतात. साबारांचें काम गेलां काम ना सारकें कदी बेजारां येता तांचे खातीर विशेश तरांनी आमी मागया. सुमयेच्या पांयान तळा समर्पण कर. सुमी तांकां धैर्य दिवन दी बॉल दिवन दी तांच्या बगलेक रावोन दी म्हणून. आनी आतां सुमयाचे आशिर्वाद आमी घेवच्याक जोडच्याक तयार जावन गावया गीत येद्या व्हडा साक्रामेंतांक. येद्या व्हडा साक्रामेंता सस्तांग नांवान करुया पुर्विल्ल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदरया. सलवण वेच्या कृपेच्या अस्कत विश्या बाबार्ताचे मोळ दिव्या जसे बापा तशेंच पुता उल्हास आनी स्तुती सा पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्यान अर्सिता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमी नावता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विजी सक्रामेंता काल तुज्या कश्टाचो उगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडोवणेचो बल सदांच आमचे ते आमी बगी सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या भोव पवित्र मिस्तराक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. प्रत्येक जावन आज तुजे सामकार जमलेल्या तशेंच घरांनी आसलेल्या समेस्त आमच्या भाव भयणीचे तुजे आशिर्वाद आवत. हर एकल्याच्या बगलेक तूं राव, तांकां धैर्य दी, तांची जतन कर, सांबाळ. दिसपरतो ग्रास दिसपरतो वावर तांकां दी आनी तांच्या कश्टा दुकान कंती दुखीन तूं तांच्या बगलेक आसाय म्हणलें धैर्य तांकां भोगूं आनी सदांच तांची जतन कर म्हूण आमी मागता. तूं जियेत आनी राज करताय ससनाच्या ससना. आमेन.